मोगाल बाबा पयलीनो हांव सिल्वी फेर्नांडीस भागीवत आदेशाचे फिरकुचेंतले देव संदेशकान तुमकां मोवान कोत्ता आनी ह्या क्रिस्त येण्याच्या कालाचो तिसऱ्या आयताराचो ल्हानसो नियान तुमचे मुखार दवरता. आमच्या गोंयच्या एक अनाथ भुरग्याच्या घरांत वावुरतल्यांक आपणे एक मातरी भयणी कडल्यान खरो संतोश कितें तें शिकलेल्याची गोवायकी दिली. ते अशें म्हणटात, नवेंच त्या अनाथाच्या घरांत रिसेप्शनिस्ट कसो वावर करूंक हांव गेलां. थंयसर वावर करतले एके मात भयणी 2 दिसाक हांव पळयतालीं. ती दीसभर जायतो वावर करूंक बिजी आसली. भुरग्यां पासत आपलें जिवीत जोडयताली. जायती ती थकताली. जायते कडेन तिका धांवचें पडटालें. जायतें टेन्शन तिका आसलें. अशें आसतनाय सगल्या वेळार ती सोंसताली आनी हांसताली. तिका एका दिसाक हांवें अशें विचारलें, सिस्टर, तुजें जिवीत अशें आसतना तूं कशें म्हूण दीसभर सोंसताय आनी हांसताय? तिणें अशें म्हाका जबाब दिलो, The reason for my joy is the satisfaction I get in making these children smile every day. I smile because I make them smile. जो कोण दुसऱ्यांक खुशाल करता, हांसयता, तो आपलें जिवीत संतोशान भरता. देव ताका खुशाल दवरता. जेजून संतोश हाडलो आनी जायत्यांक ताणें संतोशान भरलें आनी आयज पासून भरीत आसा. तुवें आनी हांवें कितल्या जाणांक संतोश दिला? आयज पिंक व गुलाबी रंगाची वात पेटोवन जेजूच्या जल्माची लागशिपी तयारी संतोशान सुरू करता. देखून आयच्या आयताराक संतोशाचो आयतार वो गोदे ते सांडे म्हणटा. खरो संतोश घेवन ह्या संवसारांत आयलोल्या जेजूच्या जल्माक संतोशान तयारी करुया. कितें आमी करचें? हे आयची 3 वाचपां आमकां सांगतात. पयल्या वाचपांत इसायास प्रवादी आमकां आत्म्याचे मिसांव दिता आनी हे मिसांव पाळून क्रिस्ताच्या जल्माक संतोश दिवंक तयार करूंक आपयतात. तो म्हणटा, गरिबांक जेवण पिवण दिवन तुज्या घडटा तसलो आदार दी. दुखवल्यांच्या काळजाक धीर दी. वेगवेगळ्या तरेच्या गुलामपणान जियेतल्यांक सुटका अणभवूंक आदार कर. देखीक ड्रग्स, सोरो, पोजोटपण, वायट जिवीत हांचें गुलामपण. कुड्डेपण सोडून दी. दुसऱ्याचेर बेश्टेच दोळे फोडिनाका. जुलूमशाय बंद कर. दुसऱ्यांक रोडय नाका. आशिर्वाद जाव, शिराप न्हय. दुसऱ्या वाचपांत भागीवन पावलू अशें म्हणटा, सदांच खुशाल रावा. अशें तो म्हणटा, तामन आसतना एकामेका पासत मागणें करात. शांतीन एकामेका सोबें जियेया. ओत्मो, कूड, चूक नासतना सारकी सांबाळात. शुभ वर्तमानान जुआंव बातिस्ताचें आयकुया. संतोश जाय. तो म्हणटा, सर्वेस्पणाची वाट नीट करात. वांकडे वाटो पातो, शेजाऱ्या लागीं उठुंकलोलो संबंद घरांत शांती परतून हाडात. अशें खऱ्या संतोशान जॉय म्हणजे जिजस, अदर्स एंड यू म्हूण उगडास दवरात.